हालेलुया हालेलुया आणि गेले इतर दिसा एक भुरग्यान टेस्टिमनी दिली आणि त्यांच्या घराच्या बायल्यांना लाईटीचो ट्रान्समिटर बसवचो असलो हालेलुया आणि त्यांना प्रॉब्लेम असले बिल्डरान त्यांना घर बांधून दिले आणि बिल्डरान घर बांधून दिले जायती वर्सां जाली आणि तोच बिल्डर त्यांना घराच्या बायल्यान लाईटीचो खांबो व्हडलो खांबो ट्रान्समिटर बसवचो असलो आणि तो जायती फावट येऊन थंय गेलो ट्रान्समिटर बसयता म्हणून सांगून आणि ती सारखेन भियेली कित्याक तो एकदम डेंजरस जावन असलो कितेंय जावंक शकता हालेलुया पण जेव्हा त्या घरान आम्ही मागणी करून गेले पण त्यांना मागणी करता असताना त्यांना आम्ही सांगलेले हो ट्रान्समिटर तुमच्या घराच्या बायल्यान बसवचो ना तो आणि खूप बसयतलो हालेलुया आणि त्यांना सांगले ते भाशेन हे बाकी ही प्रोफेसी पुरी झाली म्हणून हो भुरगो येऊन टेस्टिमनी दिता हालेलुया हालेलुया कम अरुण कम थँक्यू लॉर्ड सांग कितें झालें पळय तें थँक्यू लॉर्ड प्रेज लॉर्ड म्हाजे ससमायचे घरा तेजी हांव टेस्टिमनी दिता ब्रदर आयल्लो आमचे ससमायच्या घरा आनी ताणें प्रे बीन केले थंयसर आनी म्हाजे ससमायन ताका ब्रदराक सांगले ताजो आपलो घराचो प्रोब्लम तांकां बिल्डरान घर बांदून दिल्ले आनी तो बिल्डर तांच्या कंपाउंडान भितरच दुसरे कॉलनी आसा ती ट्रान्सफॉर्मर घालूं सदी आनी तो ट्रान्सफॉर्मर इतलो डेंजर आशिल्लो की तो घरा तेकोन तांकां खुबूच डेंजर आशिल्लो आनी आमी ब्रदराक सांगले की अशें अशें प्रॉब्लम आसा म्हणून ब्रदरान सांगलें की तो थंयसर घालूं शकचेच ना म्हणून आनी खरेंच तर तो ट्रान्सफॉर्मर ताणें आतां डायवर्ट केला दुसरे जाग्यार म्हणजे बरो पयस आनी म्हजो आतां सासमायचो आनी तेजे घराचो सगळो सुशेग ती म्हणजे फ्रिकआउट जाली आतां सारकी तितूंतल्यान भायर सरल्या ते टेंशनांतल्यान अर्गांत तुका जेजू आनी थँक्यू ब्रदर सगळे फकत देवूच करूंक शकता हालेलुया प्रेज गॉड जायते जाणांच्या जिवितान जे बाकीतां केल्ली प्रोफेसी केल्ले ते फुलफील जाल्ले आसा आनी सॉफ्ट जावन येयलेले आसा आनी हे भाशेन लोकांनी गवायकी दिल्ली आसा हालेलुया गेले त्या फ्रायडे हांगा एक बायलेन टेस्टिमनी दिल्ली ती बायल हांगा आयली जायते थोडो तेंप जालो ती हांगा बायल आयली आनी ती बायल प्रेग्नंट आसली बायल ती प्रेग्नंट आसली पूण दोतोरा कडेन वचत जाल्यार तिच्या पोटान तिचो युट्रस एम्प्टी आसलो भुरगें नासलें पोटान हालेलुया ती बायल प्रेग्नंट जाल्ली पूण पोटान भुरगें नासलें हालेलुया आनी ती ह्या चिंतनांनी ती हांगा आयली तिचेर मागणें करता आसतना तिका हांवें हीं उतरां सांगली आनी ती बायल गेले फ्रायडे हांगा येवन ती टेस्टिमनी दिता ब्रदर तुवें अशें सांगलेलें मागणें करता आसतना आपूण प्रेग्नंट आसली पूण पोटान भुरगें नासलें स्कॅनिंग करून आनी सगळे दोतोरांची फॉर्मेलिटी करून भुरगें पोटान ना म्हूण दाखयता हालेलुया पूण तिका मागणी करता आसतना तिका सांगलें तुका भुरगें जातलें आनी तूं भुरग्याक घेवन ह्या जाग्यार येतली आनी हिस्ट्रीचेर रावून तूं टेस्टिमनी दितली म्हूण तिका सांगलेलें म्हणटा ती बायल हालेलुया प्रेज गॉड ते बायलेक सांगलें तुका भुरगें जातलें तिच्या पोटान भुरगें नासलें पूण तिका सांगलें तुका भुरगें जातलें आनी त्या भुरग्याक घेवन तूं ह्या जाग्यार येवन टेस्टिमनी दितली आनी गेल्या त्या फ्रायडे ताणें त्या ल्हान भुरग्याक घेवन चार म्हयन्या सुमार भुरग्याक घेवन येवन ह्या जाग्यार ताणें टेस्टिमनी दिला हो जाण आसा आमचो देव हालेलुया कम ऑन लिफ्ट अप योर हँड से प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड काल एक म्हाका फोन आयलो कारवा जावन कोणें फोन मारलो म्हाका आनी ताजो भुरगो दोन तीन दीस जालो गायब आसा हालेलुया सुमार एक 25 वर्सांचो भुरगो दोन तीन दीस जाले गायब ताजो पत्तोच ना मायी पांय रोडटा दुकांनी भुरगो खंय गेलो काय म्हण ताजो फोन मारल्या फोन लागना न्हय म्हण भुरग्यान ताका फोन मारूंक ना मायी पांय फोन मारिना भुरगो दोन तीन दीस जालो आनी खंयच्या गांवान परत गेलो आनी ताका पत्तोच ना ही सारकें भियेला रडटा आनी परी म्हाका फोन मारलो काल हांवें ताका सांगलें हालेलुया तुमकां ताजो फोन येतलो हालेलुया तो तुमकां फोन मारतलो हालेलुया पयर तिणें फोन मारलेलो
आनी काल या भुरग्यान माई पांयक फोन मारून सांगले आपण आनी हुई आसा बेंगलोर हुई तरी आसा म्हण आनी आपण घरा येता. हालेलुया. माई पांयक सांगून आसताना हो भुरगो गेलो. दोन तीन दीस जाले कांयच पत्तो ना, गायब जालो. माई पांय रडटा टेंशनाचेर आनी म्हाका फोन मारता आनी हांवें तेन्ना सांगले तो तुमकां फोन मारतलो. हालेलुया. आनी रोकड्यान रोकडो तुमकां ताचो फोन येतलो. आनी काल त्या भुरग्यान तेका फोन मारलो माईक पांयक आनी सांगलें आपूण घरा येता आपूण आसा. हालेलुया. प्रेज गॉड. हालेलुया. आमचो देव वजापांचो देव, आमचो देव मिलाग्रांचो देव, आमचो देव एक जिवंत देव. हालेलुया. हालेलुया. कम ऑन. थँक यू जीजस. कोणें म्हाका सांगलें आपल्या चेड्या पासून मागणी कर. ब्रदर आपल्या चेड्याक जायतो तेम जालो बोटीचे ताका कंपनीन जॉयनिंग ताका कॉलूच येवंक ना, कंपनी ताका फोनूच मारिना. हालेलुया. हालेलुया. ताका पोत्तून जॉयन जावपाक ताका कंपनी फोनूच मारिना, कांयच खबरच ना. ताका प्रे कोत्ता हांव, आयज प्रे कोत्ता फाल्यां भुरग्याक फोन येता आनी जॉयनिंग डेट ताका दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. काल प्रे कोत्ता आयज ताका फोन येता आनी ताका जॉयनिंग डेट दिता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. अशें समार मिलाग्र ह्या दिसांनी जाल्ल्यो आसा आनी म्हाका जाय तुमचो भावट वाडलेलो. आनी आयज आमी जेन्ना मागणी करतले ह्या जाग्याचेर त्याच भावार्थान तुमी देवा लागीं मागलेली आनी तुमची कामां हालेलुया देवा थंय मागून घेतलेली. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी एक बायल टेस्टिमोनी दिला गेले आयतारा दिसा. तीन तिची भयण यू के आसता, लंडन आसता आनी तिका 90% 90% तिका आयकूंक येनासलें. हालेलुया. 90% तिका आयकूंक येनासलें आनी ते भयणीन ताचे फोन मारून आपले भयणीक गोंयांत सांगले आपल्याक थोडी वखदां धाड म्हूण. आपलो कान उसवता, कान उसवता सोंसपाक जायना. आपल्याक थोडी गोंयांत ताणें वखदां धाड म्हूण. आनी आयतारा दिसा ती बायल, दोन आयतारा पयली ती म्हणटा आपूण रिट्रिटाक येवपाक आपल्याक लेट जालो, कित्याक आपूण आपले भयणी पासत वखदां धाडपाक तिका आयतराचे आयतारा दिसा सांडे दिसा आमी आपूण वखदां सोदतालीं तिका. फार्मासिनी गेल्ली आनी थंय सगळें बंद आसलें आनी आपूण वखदां मेळोंक ना देखून आपूण तशीच रिट्रिटाक येयली आनी काबार जावचे वखदां ती बायल पावली. आनी तेन्ना एक मेसेज आयली कोणाक तरी पेकवणी मेळता म्हूण कानांक. हालेलुया. आनी ती भयण म्हणटा आपणे सत मानलें की ही पेकवणी आपले भयणीक आसतली म्हूण लंडन. हालेलुया. प्रेज गॉड. आनी परी ही भयण म्हाका येवन मेवता सांगता आपली भयण तिका 90% आयकूंक येना आनी तिचो कान सारको उसवता. ब्रदर ती मातशें आपूण तिका सांगता तुका फोन मार म्हणून फोन मार म्हणून सांग. हांवें तिका सांगलें बरें तिका म्हाका राती कोणें फोन मार म्हणून सांग तिका. हालेलुया. आनी तिची भयण लंडन जावन म्हाका फोन मारता राती कोणें आनी तिका हांव प्रे कोत्ता. प्रे कोत्ता आनी तिची सगळी दूख वयता आनी तिचो कान उक्तो जाता ती आयकूंक लागता. हालेलुया. 90% बायल बेरी आसली एका कानान आनी तिचो कान उसवतालो. हालेलुया. आनी तिचो कान त्याच वेळार मागणें करता आनी बरो जाता आनी तिका कसली दूख लग्न आसना. हालेलुया. आनी वखदांची लग्न